शिवोले काय वाठारांनी उदकाचे हाल चल्ल्यात तर मारना उदकाची पायपलायन फुटून उदकाचो इबाड चल्ला। उदकाची नासाडी जाल्या। थळाव्यांक पिवपाक लेगीत उदक ना, पूण रस्त्यार व्हाळ जाला। संबंधित खात्यानय आडनदर केल्ल्याचे दिश्टी पडटा। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो मारना वाठारांतलो रिपोर्ट। वाठारांत लोकांक पिवपाक उदक मेळना जाल्यार संबंधित खाते हाची कसलीच दखल घेना हे स्पष्ट जाला। सकाळी उदकाचे पायप फुटला। उदकाची मोठ्या प्रमाणात नासाडी जाल्या। शिवोलच्याच हेर वाठारांत उदकाचे हाल चल्ल्यात, तरीकय संबंधित खात्यान अजून मेरेन हाचेर उपाय काडलो ना। थळावे तिडकल्यात। आयकात थळाव्याक। आणि आता सध्या तुमकां दिसूंक शकता की कितें चल्लां हांगा, तर रस्त्यार ते पायप फुटला। सकाळच्यान इतले वेस्ट जाता पळय उदक, थंय पर्यंत पावले पळय तो रस्तो पळय, वयर आतां हावजिंग बोर्डान वयता पळय तो रस्तो, थंय पर्यंत क्रॉस जाता उदक। आनी 3 किलोमीटर हांगाच्यान मान्यानूच नॉलान म्हणटा पळय ते लोक तळमळटा थंयसर। कसली परिस्थिती तेंचे, एक थेंब पडटा। जाणटी बायल 80 वर्सांचे वयर सुद्दां तसले लोक रावता थंयसर। एक 17 घरां आहा थंयसर आनी तांकां एक थेंब पासून ना टॉयलेटीन वचपाक। आनी हांगा कशें वेस्ट जाता ते पळय, सेम मान्यानूच ते। आतां कितें म्हणून सांगपाचें हेजें, कितें म्हणून उलोवपाचें? रडो। 2 दीस पयलीं हांवें व्हिडिओ पळयला एक, ते व्हिडिओ पळोवन इतलें दुख्ख दिसलें म्हाका पळय की हांव न्हांवपाक सुद्दां बारांक वयता न्हू ते हांवें करूंक ना, ते न्हांवंक वचोंक ना हांव, कित्याक म्हाका वायट दिसलें काळजांतल्यान। आमी न्हाता हांगा आनी तांकां उदीक पिवंक हें ना, उदीक ना तांकां पिवपाक। सरा वांगडा गेलो हांव काल तांकां मेळपाक, तो कितें म्हणटालो जाणा, ते भुरगे सुद्दां तांकां चिंतचें पडटा, विचार करचें पडटा तांकां की आयज हांव कितें 3 ग्लास पिवंक, 2 ग्लास पिवंक काय 1 ग्लास पिवंक म्हणून। आनी हें पळय कितें चल्लां हांगा। आतां कितें म्हणून सांगपाचें, कोणाक धरून, कोणाक विचारूं? वॉर्ड मेंबराक, पंचायतीक, PWD अशें दिसता की तांकां पडलेंच ना म्हणून काय। वॉर्ड मेंबर काय पंचायतीन काय PWD ह्या दिसना तुमकां, फक्त वोटिंगाच्या टायमार पावतात काय तेंचे कडेन आनी उरलेल्या टायमार मरो म्हणटा। झर आहा पळय तेंचे झर सुकले, बांयो आहा तेंचे बांय सुकले। आनी 2 मिटर फुडें नेक्स्ट एक रिटेनिंग वॉल आहा, एक ते व्हडली कन्स्ट्रक्शन आहा तिथे, व्हडली बिल्डिंगी आहा। स्विमींग पूलान नातात ते लोक आनी कुसलेले उदीक पळय स्विमींग पूलाचे आनी कितें कितें धुतात ते भायर सोडटा पळय तेंच्या तितून जे एका टायमार ते उदीक व्हांवताले पळय त्या झरीर, आतां ते झर सुकले आनी उदीक एक जाल्यार तसलें उदीक येता खंय। ते बांयन तेंच्या हातीन सुद्दां तुका काडूंक मेळचें ना उदक, ती पायप लायले तेंच्यांनी भितर। आनी कितें म्हणून सांगू तुमकां दिसना थंय फुटले तुमचे सगळे कोण आहा पळय ते। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।